नमस्कार. लर्न कोंकणी तर्फेन आज तुमकां हाडल्या एक सान काणी द फॉक्स अँड द क्रो. कोल्लो आनी कावळो. एक गांवांत इन अ लिटल विलेज एक कावळो आशिल्लो. देर वॉज ए क्रो. तो एक रुखारी घर बांदून उरत आशिल्लो. देर वॉज ए क्रो नेस्टेड ऑन ए ट्री. एक गांवांत एक कावळो आशिल्लो. तो एक रुखारी घर बांदून उरत आशिल्लो. एक दिवस वन डे ताका एक मासा तुकडो दिसलो. वन डे he found a piece of meat. ताका खुशी जाली. He was very happy. तो ते मासा तुकडो घेवन तागेल घरा गेलो. He took the meat to his nest. He wanted to eat it. ताणे ते मासा तुकडो खावका म्हूण केले. कावळो मासा तुकडो घेवन तागेल घरा गेलो. ताणे मासा तुकडो खावका म्हूण केले. A fox saw the crow. एक कोल्लेन कावळ्याक पळयले. And he saw the piece of meat. कोल्लेन मासा तुकडो बी पळयले. Fox was hungry too. कोल्ल्याक बी भूक लागिली. He thought of a plan. ताणे एक उपाय सोदलो. एक कोल्लो थंय आयलो. ताणे कावळ्याक आनी मासा तुकड्याक पळयले. कोल्ल्याक भूक लागिली. ताणे एक उपाय सोदलो. He started praising the crow and asked if the crow could sing for him with its beautiful voice. Fox started praising the crow and asked if the crow could sing for him with its beautiful voice. ताणे कावळ्या लागीं उलोवचा सूर केले. कावळ्या, तूं कितले चंद, तुगेलो ताळो कितलो बरो, तुवें पद म्हळ्यार म्हाका मस्त खुशी जाता. म्हाका एक पद म्हण तुवें. कावळ्यान पद म्हणच्याक सूर केले. The crow was very flattered. It believed the fox and started singing in a loud voice. कावळो कोल्ल्याल उत्तर आयकून मस्त खुशी जालो. कोल्ल्याल उत्तर आयकून ताणे पद म्हणच्याक तोंड काडले. He opened his mouth and started to sing. तागेल मासा तुकडो तोगू पडलो. The piece of meat fell from its beak. तागेल मासा तुकडो तोगू पडलो. The hungry fox, भूक लागिलो कोल्लो, grabbed the meat and ran away. कोल्लो मासा तुकडो घेवन धांवन गेलो. Do not be fooled by the praise from selfish people. केन्नाची दुसऱ्याल उत्तर आयकून भूलन वचना. विचार कोरून काम करका. लर्न कोंकणी तर्फेन ही काणी आयकल्यांक धन्यवाद आनी मेळ्या.